आजच्या ह्या कार्यक्रमात जे जॉईंट कोलॅबोरेशन आसा विथ SCRT आणि डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन आणि त्याचबरोबर SSIP प्रोजेक्ट जो चल्ला SCRTच्या सकयल आणि त्याचबरोबर अध्ययन फाउंडेशन ह्या तिन्ही जोड पावलां आज बऱ्यापैकीचो कार्यक्रम घडून येता आणि 3 वेगवेगळे कार्यक्रम घडून येता. पयलो कार्यक्रम म्हणल्यार आमी सिस्टमीक स्कूल इम्प्रुवमेंट प्रोग्रामाचे हांगासर फेलिसिटेशन प्रोग्राम जालो. त्याच बरोबर आमी पळयता की प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जालें जे वेस्टर्न सायन्स रिजन सायन्स फेर जे आशिल्ले ताचे झोनल जो आमचे 5 भुरगीं आमचे 5 वेगवेगळे प्रोजेक्ट्स जे फुडें वेस्टर्न रिजन कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट करतले तांचे प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जालें. आनी तिसरो कार्यक्रम म्हणल्यार लॉन्च ऑफ लायब्ररी एट एवरी होम प्रोग्राम. ह्या तिनूय कार्यक्रमाच्या सुवाळ्याक आमचे बरोबर उपस्थित आमचे सेक्रेटरी एज्युकेशन श्री प्रसाद लोटलीकर सर. त्याचबरोबर उपस्थितां मदीं आमचे आसात डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन श्री शैलेश झेंगरेजी, डायरेक्टर SCRT डॉक्टर शंभू खाडी. त्याचबरोबर उपस्थितांमदी आमचे डेप्युटी डायरेक्टर एज्युकेशन श्री मनोज सावयकर सर. उपस्थितांमदी आसात आमचे अध्ययन फाउंडेशनाच्यो CEO मिस अनुश्री आगवा आणि त्याचबरोबर प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर ऑन अध्ययन फाउंडेशन श्री नितीन फडतेजी. आणि आमी सगळीं भुरगीं म्हाका जशी माहिती मेळ्ळा त्याचे प्रमाणे आयज आमची सगळीं 8वी 9वी आणि 11वीची भुरगीं आयच्या ह्या कार्यक्रमांत सहभागी जाल्यात. पयल्यान पयली सुरवात करता आसतना आयच्या ह्या कार्यक्रमांत पयल्यान पयली जेन्ना वेस्टर्न रिजन सायन्स फेर एक्झिबिशन आशिल्लें हातूंत जे वांटेकरी जाले आनी जांकां इनामां फावो जालीं हांकां सगळ्यांक हांव अभिनंदन करतां, तांकां शुभेच्छा दितां. इतल्या बऱ्या तरेचो यत्न तुमी केलो. खूब जाणां म्हाका दिसता एवरी स्कूल वॉज इट अ लिमीट given to the schools to participate. Only one project can participate, nothing else. Okay, so it was only one project which was supposed to participate, but तरी सुद्धा म्हाका दिसता तशें पळोवपाक गेल्यार जायतीं स्कुलां आनी पार्टिसिपेट जातली आसली, but it will have been very difficult for us to judge upon which one is good or which one is less good. बट तरी सुद्धा म्हाका दिसता जांकां सगळ्यांनी पार्टिसिपेट केलें तांकां कॉंग्रॅच्युलेट करता आणि त्याचबरोबर जांकां इनामां फावो जाल्यार तांकांय कॉंग्रॅच्युलेट करता. आयज आमी पळयलें की अध्ययन फाउंडेशनाच्या वतीन डिफरंट टर्मिनॉलॉजी वीच इज बीन यूज्ड ओवर हियर, दॅट इज हब लिडर्स. म्हाका खूब आवडलें. हांव डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशना कडेन उलयतालें की हब लिडर्स मिनींग म्हणजे वॉट इज दिस टर्म, इज इट अ टर्म यूज्ड बाय डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन? दे सेड नो, अध्ययन फाउंडेशन हॅज गिवन दी स्पेशल वर्ड्स म्हणटा तशें, सो दॅट they get that position also when they work in the community as hub leaders. So आज लागी 45 वेगवेगळे hub leaders आमचे आसा, थोडे रिटायर्ड स्टाफ आसा, and right from primary to that of high secondary म्हाका दिसता वेगवेगळ्या लेवलाचेर जाणें काम केलां तांचे आयज फेलिसिटेशन जालें. तुमचे खूब खूब हांव अभिनंदन करतां. आयज हें पळयता आसतना पेडणे ते काणकोण वाठारांच्यान म्हणटा तशें सगळे हब लिडर्स आयच्या ह्या खेळांत हांगा उपस्थित आसा. तिसरें म्हणल्यार आमी पळयलें की ADI जे बऱ्या तरेन काम करता तांचे सुद्दां फेलिसिटेशन जालें आनी ताचे भितर इवन रिटायर्ड ADIचो सुद्दां सहभाग आशिल्लो, म्हणून खूब बरें दिसलें. सो पयल्यान पयलीं तुमचे सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करतां. आजच्या ह्या कार्यक्रमाचे 3 हेतू आशिल्ले आनी त्या तिनूय हेतूंचेर उलयता आसतना पयली सायन्स फेर. हांव सदांच म्हणटा की एज दे हॅव मेन्शन दॅट आय एम अ सायन्स टीचर टीचिंग केमिस्ट्री फॉर लास्ट 19 years. आणि हांव सदांच म्हणटा की तेन्ना आयज कितें नवीन करपाचें असो सदांच विचार जाता. सो जेन्ना स्ट्रक्चर ऑफ एटम जेन्ना शिकोवपाक वता पळय न्ही, ती लास्ट इयर मेथड हांवें यूज केली, ती हांवें परत यूज करपाची काय कितें असो विचार येता, पण हांव केन्नाच तें करिना. आय बिलीव दॅट सिलेबस एक उरतलें, बट द मेथड इन वीच आय कॅन टीच दॅट पर्टिक्युलर टॉपीक, दॅट सब्जेक्ट has to vary, it has to vary and it has to vary with the time. म्हाका दिसता हांव जेन्ना 11वी किंवा 12वीच्या भुरग्यांक शिकयता, जर हांवें सहज मेन्शन केलें आनी इफ आय जस्ट गो टू द class which has almost attended 4 lectures and just go to the classes and you are so beautiful and so elegant and you are looking like a great. If I just mention that and just be in the trend, I believe that I can connect well with my student. It doesn't connect me with the subject. Now, just being so elegant, so beautiful, just looking like a wow, doesn't connect me to the subject, but it connects me to the student. That's how a teacher could be. And what is that the amount of innovation that you can have with respect to methodologies of teaching a subject is vast. Hence, I have seen so many teachers, my own teachers,
म्हजे स्वताचे टिचर्स ज्यांनी केन्नाच म्हणटा तसो सदांच एका खंयच्या तरी नोटाचो आधार घेतलो ना आनी केन्नाच म्हणटा तशें तांणी स्कुलान शिकयता आसतना आतां हे नोट्स आसा ते नोट्स तुमी झेरॉक्स करा आनी मागीर ते स्टडी करा अशें केलें ना तांणी सदांच खंयचे तरी नवीन आयज गेल्या वर्साचो सब्जेक्ट गेल्या वर्साचो सिलेबस आपण घेतला तोच सिलेबस आयज आसा पूण खंय तरी हांव वेगळ्या तरेन भुरग्यांक शिकयतलें आयच्या घडयेक जे रिलेट हांव करूं शकता तशें शिकयतलें हाचोच प्रयत्न करता हांव सदांच म्हणटा की सायन्स आनी मॅथ्स आसा पळय दे आर द मस्ट सब्जेक्ट नॉट विथ रिस्पेक्ट टू ओनली करियर ऑप्शन्स बट आय फील दॅट सायन्स आनी मॅथ्स आमकां कितें करतात एक म्हणजे एक लक्षात दवरा आमी जी कितें गोश्ट करतात देर इज अ सायन्स बिहायंड इट देर इज मॅथमॅटिक्स बिहायंड इट एंड हेन्स एलिमेंटरी सब्जेक्टान आमी सायन्स आनी मॅथ्स सब्जेक्टाचो हो म्हणटा सहभाग आसा So लक्षात दवरपाक जाय when I go to elaborate on the subject what is science it's just knowing about the facts and how it is happening that is all. So when I go to further divide what is chemistry and what is that of physics and what is that of biology we relate more to biology. Why? Because we can see everything happening. Chemistry looks a little abstract and further abstract is physics. Like what chemistry says is that chemistry is about the study of matter. So I can feel it. I can see the things around. So still chemistry kitlo abstract zayega. But when it comes to physics, physics is all talking about constructive and destructive interference of waves. And whether question jata hai bhi or nahi bhi. This kind of a confusion is the subject which is physics is posing. But it's so beautiful to learn this subject. Why? Because if you further go on to mathematics, it's all about numbers. But remember, when you love any particular subject, it will bring you more closer to the subject. Hence, please, Magarista, all through, because we have 8th standard and 9th standard and 11th standard students over here, love the subject. And try to learn more beyond what is being taught over there in the schools also. सदांच आमकां एक लक्षात दवरपाक जाय how you can relate to the subject. What we can always do is that आमी try to watch some beautiful sci-fi movies. There will be a sci-fi festival which will be coming up. I request teachers, please take them to these movies. Please show them these movies. हांव परत एकदां सांगता आनी आमचे लोलयेकर सरांनी जेन्ना सांगलें do not stop your child for any kind of a creativity and imagination. I still love watching Doraemon. Do you watch that? म्हाका खूब आवडटा डोरेमॉन पळोवपाक. नोबिता I do not like. But Nobita makes it Nobita or Nobita whatever. But it makes it very interesting. कित्याक interesting करता तुला सांगपाक because he keeps on crying and then Doraemon solves the problem. So he's a problem solver for everybody. But the problem solver करता असताना एक आमच्या लक्षात दवरता. He comes up with such innovative thoughts. Yeah, is it possible? Imaginary door and you go from one place to other. But I believe, watching such kind of a cartoons, not all, but I think watching some cartoons and maybe some episodes of that will likely trigger that creativity within us also. So when we talk about science fair, I just happened to ask one of the group of students, I would love to see that project. Affordable weighing machine there. So I just wanted to check that because otherwise we go to make use of ethylene into that. I just want to see that what he has made and which gas he is making use of. So and it is a very dangerous method that we have and it is making it affordable and very easily handle. Yes, you have done it. I think Inspire is one such mission which has been taken up and the various projects which are not only innovative but they are very much practical to be used and Elon Musk see the amount of kind of nobody has thought of it. If you have been just a pure businessman, you would have just thought of I can do so many things over here right on earth. But he is planning that I want to tour Mars. I want to see to it that I create a vehicle and a space vehicle so that I can take people from here to Mars. Okay? Look at this is imagination.
ही जिद्द जी आसा पळय ताका थंय व्हरता. आनी हांव तुमकां सांगता आमच्या भितरलो असो कोण तरी भुरगो आसतलो. लव द सब्जेक्ट फर्स्ट. And to love the subject, it starts from home. The chemistry library and the chemistry laboratory at home is your kitchen. घरातल्या किचनात वचपाचें जितले सगळे एक्सपेरिमेंट करून ऑब्वियसली अंडर द गायडन्स ऑफ युअर पेरेंट्स आसा पळय आनी बारीक बारीक एक्सपेरिमेंट करपाचें आनी नॉट बाय द केमिकल्स बट यू कॅन सी इवन कुकिंग वीच टेक्स प्लेस एट होम इज अ ब्युटिफूल एक्सपेरिमेंट वीच गोज ऑन. The temperature which is required when a mustard seeds भितर घालता पळय is also very crucial. There is so much of so when it comes to food also there is science involved. Right in the morning when you start brushing your teeth, there is science which is involved. Everything has science involved in it. Everything has maths involved in it. Only then see, career option is a different part of it. But remember, the subject is a part of your life, and hence we have to know the subject. Second, activity जो आसलो तो library at home. How many of you all have 5 books of your own at home? Textbook सोडून ना. Textbook सोडून 5 पुस्तकां म्हजी पुस्तकां आसा घरान. हात सरळ पळय म्हणजे 5 म्हणजे ना 4च आसा 3च आसा 5. ग्रेट. ओके. एक तरी पुस्तक म्हजें पुस्तक म्हणून आसा. एक तरी पुस्तक म्हजें पुस्तक अशें म्हणून आसा. ओनली दीस मेनी ग्रुप दीस डू नॉट वॉन्ट टू पार्टिसिपेट. ओके. आमकां एक लक्षात दवरपाक जाय जी ज्याचे कडेन पुस्तकां आसा पळय डू यू लायक टू गिव द बुक्स टू अदर्स. डू यू गिव द बुक टू अदर्स. डू यू लायक. I am not that type of a person. You know what I do? I do not like to share. म्हणजे हांव कितें करता जाणा म्हजो बूक व्हेलो आनी परत दिवंक ना जाल्यार you know, I get scared sharing the book, really, you know. So what I did, you know, on all the books that I have sent to Lakshana Sawant's home library. That's what I did. Even if the books go somewhere, there will be that stamp which will be remaining because एक पुस्तक the amount of a time that I spend any time जेन्ना हांव खंयच्याय बुक स्टोराक वता सगळ्यात जास्त टाइम स्पेंड करता because I love going through all the kind of the things which are there and we are blessed. साखळे सारख्या वाठारांत आमकां सिटी लायब्ररी इतल्या बऱ्या तरेची मेळ्ळ्या जिथे लागीं लागीं म्हाका दिसता 16,000 पुस्तकां आसा वेगवेगळे वाचन आमी करूं शकता हांगासर. आनी त्याच बरोबर गव्हर्मेंट कॉलेज जी आसा हांगासर लागीं थंय लागीं लागीं 50,000 अदीक पुस्तकांचो आसपाव आसा. सो म्हाका दिसता and you also can become a member of our government college library. At least you can visit once. How many of you have visited the town library? Okay, very good. Okay, those who have not visited, it is right beside. तुम्ही वतले पयली ताच्या पयली आमची जी टाउन लायब्ररी आसा पयली ती विजिट करूं येवची. हांव सदांच म्हणटा बुक्स एंड स्पेशली द एक्सरसाइज विच इज बीन टेकन बाय अध्ययन फाउंडेशन दॅट इज वाचन करता. हांव खरेंच अप्रिशिएट करपाक सोदता तांकां कित्याक आयज आमी पळयता की रिडींग अलाउड जे आसा पळय थोड्या भुरग्यांची संवय आसता आनी ती वाचता पळय म्हणजे अभ्यास करता बेजिकली अभ्यास करतना व्हडल्यान हे करता आनी ते इतले जाता की थोड्यांची संवय आसता की व्हडल्यान अभ्यास केलो न्ही जाल्यार म्हाका याद येता याद रावता अशें म्हणून. बट बेजिकली एक लक्षात दवरा पुस्तक वाचप जे आसा पळय हे तर आपली वोकॅब्युलरी सुदारता आपली शब्दावळ जी आसा ती खूब आपल्याक मेळटा आनी ताच्याच बरोबर आमकां एक लक्षात दवरपाक जाय आमची मेमरी पावरूय बी खूब इम्प्रूव जाता. सगळीच पुस्तकां वाचलेली म्हाका याद आसतली काय कितें ना बट इट रिमेन्स इन आवर सबकॉन्शियस मायंड. जेन्ना आमी अशा तरेच्या कार्यक्रमाक येता पळय न्ही थँक गॉड आय एम द चीफ गेस्ट सो माय स्पीच इज विल बी द लास्ट. सो ताच्या खातीर कितें जाता जाणा सगळे जेन्ना उलयता पळय न्ही तेन्ना एक पॉयंट वी ट्राय टू गॅदर इनटू इट एंड सबकॉन्शियसली थिंक नाव there is advantage and disadvantage to it also. पहिली म्हणजे सपोज तुम्ही किती तरी तयारी करून आला आणि त्याची ऑलरेडी जर उलट झालेले आसा बट यू आर एट अ डिसएडवांटेज व्हॉट मोर टू स्पीक नाव अँड फ्रॉम वेअर टू गेट द पॉइंट. ओके पूण एक लक्षात दवरपाक जाय हे सहज उलयता आसतना मागीर आमकां यू नो वीच रिमेन्स दॅट सबकॉन्शियस मायंड आमकां पॉयंट्स येता येस आय कॅन रिलेट टू दिस पर्टिक्युलर टॉपिक ऑन दिस पर्टिक्युलर ओकेजन. आणि म्हाका दिसता वाचन ताच्या खातीर आमकां मदत करता आनी वाचनाची आमी सगळ्यांनी म्हणटा तशी संवय लावपाक जाय आनी ती संवय लागतना आयच्यान लागतली येस आयच्यान लागतली. कशें करपाचें आयज फक्त एकच पान वाचलें पण
नाच न्ही म्हाका संवय, नाच आवडना, एकाच पानापासून सुरवात करप, एकच पेजच वाचलें, आवडीच्या पुस्तकाची वाचया, खंयचें आवडटें पुस्तक आसतलें, सेल्फ हेल्प बुक्स आसतले ते, किंवा अशें म्हणटा की आपल्याक जर समज एनिमल लर्निंग आवडटा किंवा कार्स ताची स्टडी करपाक आवडटा, टेक दॅट बुक ऑफ युअर चॉयस आनी ते वाचा. फॉरगेट यू डोंट हॅव एनी बुक, टेक अ न्यूज पेपर, कित्याक कितले तरी बरे लेख येयलेले आसता, ते भितरल्या पानांतले लेख वाचपाक आमी सुरवात करया. आणि हळूहळू आनीकय एक काम करा, आमकां फक्त वाचक न्ही, आमकां लेखकय बी जावपाक जाय. सो हो जो स्टेप आसा पळय न्ही, डायरी एट एवरी होम प्रोग्राम, हो फक्त वाचकच न्ही पण एक लेखकूय तुमकां करतलो. आयज 8वी 9वी आनी 11वीची भुरगीं आसा, अशी बूक कित्याक दवरची न्ही की हांव ह्या वयाचेर जे आसा पळय न्ही, जो 8वेचो भुरगो म्हणटलो पळय न्ही, आनी एका वचान हांव स्वताचें पुस्तक बरयतलो. ते 20 पानाचें काय आसना, स्वताचें पुस्तक बरयतलो, 20 पानाचें म्हजें पुस्तक आसतलें आनी हांव तें पब्लीश करतलो. कोण फॅमिली मदीं, म्हजो बर्थडे आसा, रिलीज ऑफ माय बूक, कॅन हॅपन, जावं शकता तशें. एक 9वेचो भुरगो चिंतूंक शकता की 10वे मेरेन जेन्ना हांव पावतलो पळय न्ही, तेन्ना म्हजें पुस्तक जें खंयच्या विशयाचेर हांवें बरयलां पळय न्ही, तें पुस्तक हांव रिलीज करतलो, बर्थडे प्रोग्रामान म्हज्या करतलो, किंवा चतुर्थीचो कार्यक्रम आसा चतुर्थीच्या कार्यक्रमान करतलो. हें करूंक शकता आमी, बारीक बारीक विचार आसा, पूण म्हाका दिसता हें शक्य आसा आनी आमची भुरगीं तें करून दाखोवंक शकता. तिसरो जो म्हजो विशय आशिल्लो तो म्हणजे सिस्टमीक स्कूल इम्प्रुवमेंट प्रोग्राम. आय रियली कॉंग्रॅच्युलेट डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन आणि त्याच बरोबर SCRT आणि 12 वेगवेगळी ऑर्गनायझेशन भितरले एक ऑर्गनायझेशन अध्ययन फाउंडेशन जे आयज आमचे बरोबर आसा, जाणे एक लक्षात दवरत तांणी एक विचार केलो की आमी सगळ्या भुरग्यां मेरेन पावपाक जाय आनी आमचे गव्हर्मेंट जे स्कूल्स आसात ते गव्हर्मेंट स्कुलान बऱ्यांतले बरें इम्प्रुवमेंट करपाक आमी वेगवेगळे उपक्रम घेवंक शकतात आनी त्या वेगवेगळ्या उपक्रमान ती स्वता आपलो वेळ दिता, टीचर्स तांकां सपोर्ट करतात, पेरेंट्स तांकां सपोर्ट करतात, सो दॅट आमचें एज्युकेशन सिस्टम जें आसा पळय तें बऱ्यांतलें बरें जावचें. आयज खरेंच हांव म्हणटा की पूर्ण देशांत जरी पळोवपाक गेलें जाल्यार गोंयचे आमचे प्राथमीक ते उच्च माध्यमीक जे डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन ह्या तर्फे जितली सगळी गव्हर्मेंट इस्टाब्लिशमेंट आसा बऱ्यांतली बरी काम करता आनी सातत्यान ते प्रयत्न करतात की आमी नवीन कितें तरी करपाचें. आनी खरोच याद करपाचो काळ येता तो म्हणजे वेन इट वॉज कोवीड, वेन इट वॉज अ हॅपी टायम फॉर ऑल द स्टुडंट्स, but it was a very tough time and it was an exam time for all the teachers because they had to totally go on to a new platform teaching the student. But the amount of I would say the dedication and the sincerity जे आमच्या टिचरांनी दाखयला की त्या पिरियडाक सुद्दां नवीन कितें तरी करपाचें स्वताचे वी हॅव सीन सम वेरी दे हॅव जस्ट अपलोडेड अ यूट्यूब व्हिडिओ, बट आय हॅव सीन मेनी हू हॅव डन देअर ओन व्हिडिओज, ओन प्रेझेंटेशन आनी तांणी प्रेझेंट केलें आनी तांकांय दिसलें यार आय कॅन बी ऑल्सो अ गुड यूट्यूबर. येस, आनी तशी जाल्ली आसा, कितलींशींच टिचर्सांनी जाल्ली आसा आनी कितलेशाच टिचरांक दिसलां की हय हांव हें बी करूंक शकता. म्हाका अशें दिसता की जेन्ना भुरगो जल्माक येता आनी 3 वर्सांचो जाता, 3 न्ही, म्हाका दिसता जल्माक येता ताच्या उपरांतच पेरंट्स हें चिंतपाक लागता की आतां हांवें खंयच्या बोर्डाक घालपाचो भुरग्याक म्हणून. बरेंच बरें एज्युकेशन आमी आमच्या भुरग्यांक दिवपाक सोदता, सो खंयच्या बोर्डाक घालपाचो. बोर्डाची नांवां आयकली कन्फ्युजींग, म्हणजे यू हॅव अ स्टेट बोर्ड वीच इज NCERT अगेन. जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार देर इज CBSE, बट नोबडी नो CBSE कम्स अंडर NCERT, हें आमकां लक्षांत दवरपाक जाय. देर इज ICSE, देर इज IGCSE, देर इज Cambridge, देर इज IB, देर आर सो मेनी एन नंबर ऑफ थिंग्स विच वील बी देर. आय हॅव स्टडीड, हांव सरकारी प्राथमीक शाळा बोर्डे डिसोली गोवा हांगा शिकलेलें आसा. 1ली ते 4थी सरकारी प्राथमीक शाळा बोर्डे डिसोली गोवा. आणि हे शिकता आसतना आमच्यो 4 वेगवेगळ्यो शिक्षिका आशिल्ल्यो, एक गुरुजी आशिल्ले, बाई म्हणटाले आनी गुरुजी म्हणटाले. आनी म्हाका दिसता प्राथमीक शिक्षण, मुळावें शिक्षण खंयच्या भाशेन जावपाचें हाच्या बद्दल अनेक गोश्टी जातात, पण म्हाका दिसता मुळावें शिक्षण जर आमी आमच्या भाशेन जर जालें जाल्यार तें सहज जाता आनी हांव सहज तुमच्याय कडेन ताचे खातीर रिलेट करूंक शकता. सो आयच्या घडयेक जेन्ना हांव हांगासर तुमच्या मुखार उबें आसा तेन्ना अशी परिस्थिती आशिल्ली जेन्ना 10वी जावन 11वी हाय सेकंडरीन जेन्ना गेलें, माय हाय सेकंडरी इज
Sri Shantaturdha High Secondary, where I am teaching also now. So Tana Galapani, I had faced an inferiority complex. Why? Because of a language barrier. कित्याक आमी सगळीं जाणां कोंकणी उलयता आनी समज सगळीं जाणां जेन्ना वेगवेगळ्या हायस्कुलाची भुरगीं एकी कडेन हाडली पळय न्ही, obviously the toppers is like to show that you are a topper, you have to talk in English. But it need not be. गरज ना न्ही तशी. Nevertheless, आमकां एक लक्षात दवरपाक जाय, लँग्वेज डजंट डिफायन युअर इंटेलिजन्स. आमची विचार शक्ती, आनी सदांच हांव म्हणटा आनी म्हज्या भुरग्यांकूय हांव सांगता, स्वताच्या थॉट प्रोसेसाचेर चड काम कर, विचार शक्तीचेर चड काम कर. खंयचोय जर विशय आसत, हांव त्या विशयाचो कशा तरेन विचार करूं शकता हाच्या बद्दल म्हाका दिसता जास्त अभ्यास जावपाक जाय. आनी ताच्या खातीर हांव म्हणटा की आमचे टिचर्स हर तरेन प्रयत्न करता, रायट फ्रॉम प्रायमरी लेवल टू दॅट ऑफ हायर सेकंडरी लेवल, बऱ्यांतले बरें एज्युकेशन भुरग्यांक दिवपाचें. आमच्या गोंय जरी आमी म्हटलें गोंय माणकुलें आसा, पण जें वातावरण पेडण्या वाठारांत आसा तेंच वातावरण काणकोण आसतलें अशें ना. जें वातावरण हांव म्हणटा शहरांत आसतलें तेंच सगळें वातावरण जें आसा पळय न्ही एक गांवगिऱ्या वाठारांत आसतलें अशें ना. So there will be so many barriers. There will be environment barriers with respect to social, cultural, economic status. पण हो सगळो जर आमकां ओवरकम करपाक जाय, आय थिंक दॅट द सिस्टमीक स्कूल इम्प्रुवमेंट प्रोग्राम इज डुईंग अ लॉट फॉर इट. खूब करता आनी हर तरेन करपाचो प्रयत्न करता, जेणे करून ह्या सगळ्या मळाचेर आमी बॅलन्स करूं शकतली. ते शहर आसूं किंवा तो गांव आसूं, खंयचीय भास आसूं किंवा खंयचोय डायलेक्ट आसूं. कित्याक पेडण्याचो डायलेक्ट आमचो कोंकणी आसा जाल्यार डायलेक्ट वेगळो जाता आनी काणकोण वेगळो जाता. हे फक्त गोंया पुरतें मर्यादीत ना, पूण म्हाका दिसता की समग्र शिक्षा अभियानाचे सकयल जेन्ना प्रोजेक्ट वेगवेगळे घेता आनी म्हज्या 144 कोटी पॉप्युलेशन आशिल्ल्या देशांतल्या वेगवेगळ्या कल्चराक, सोशियो इकॉनॉमिक स्टेटसाक केटर करता, देन देर विल बी सो मेनी डिफिकल्टीज. पण हांव सदांच म्हणटा, वी हॅव टू ओवरकम दीस डिफिकल्टीज. वाय? बिकॉज वी आर द यंगेस्ट नेशन अँड वी कॅन लीड द वर्ल्ड. वी कॅन लीड द वर्ल्ड. आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता टू लीड दीस वर्ल्ड, it is our responsibility also, but jointly it will be a more responsibility of my dear students. तुम्ही जर मुखार आयले, आयच्यान जर ताचे बद्दल विचार करपाक लागले जाल्यार ते शक्य जातलें. आयच्या खिणाक म्हाका दिसता बऱ्याच लांबलेले ह्या कार्यक्रमात तुम्ही सगळ्यांचे उलोवप आयकून घेतले आनी म्हज्या उलोवपाक तितलोच आपलो कान दिलो, म्हणून सगळ्यांचे देव बरें करून म्हणटा. सगळ्यांक आयज अभिनंदन करता कार्यक्रमांत तुम्ही आयले. आणि